तीक नमन करता, तशेंच देवस्थान कमिटी आनी देवस्थान महाजनाच्या वतीन सगळ्यांक नमस्कार करता। आता रोखडीच नवरात्र उत्सव सुरू जावपाचो आसा आनी नवरात्र उत्सव म्हटलो की प्रत्येक जी देवीची देवळां आसा, देवस्थान आसा, थंयसर व्हडा नेटान व्हडा दबाज्यान हो उत्सव मनयतात। आनी आमच्या हळदण्या सातेरी भगवती देवस्थान गेली कितलीशीच वर्सां जाली हो नवरात्र उत्सव व्हडा नेटान हांगासर साजरी करतात। भरपूरशे कार्यक्रम हांगासर जातात। पूण ह्या वर्सा आमच्या देवस्थान कमिटीन एक बरी गजाल सुचयल्या, ती म्हणजे देवीचे एक चांदीची मूर्ती तशेंच देवीचो मखर हे तयार करपाची जबाबदारी आमच्या देवस्थान कमिटीन हातान घेतलेली आसा आनी हातून देवस्थानाचे जे सभासद आसा तेंच्यांनी पुराय तेंको दिल्लो आसा। मुद्दो एकूच आनी फक्त लोकांक कळपा खातीर की आमचे जे सण जातात, आमचो नवरात्र उत्सव जाता तो आमच्या सातेरी भगवतीच्या देवळानूय व्हडा नेटान जावचो, देवीचो जय जयकार जावचो, तिका एका आसनार बसून तिचो जय जयकार जावचो म्हणून हो एक निर्णय घेतलेलो आसा। तेका लागून आमच्या देवस्थानाचे अध्यक्ष तशेंच बाकीचे आमचे कमिटी मेंबर, आमचे महाजन, आमचे सगळे सभासद, देवस्थान पुजारी, आमी सगळे आमचे जे भाविक आसा, जे सभासद आसा, जे गोंयान आसात तशे गोंया भायरूय आसा, तेंचे कडेन विनंती करता की देवीची चांदीची मूर्ती करपाक तशेंच जे लाकडाचे आकर्षक अशे मखर जे तयार जातले ते करपा खातीर आमकां तुमचो आदार जाय, तुमचो सहयोग जाय। कारण ही येदी व्हडली जबाबदारी जी आमच्या देवस्थानान आपल्या खांदार घेतला, आपल्या हातार घेतला, ती पुराय करतली जाल्यार तुमचो सगळ्यांचो सहयोग जाय, तुमचो सगळ्यांचो साथ जाय। तेका लागून हांव मागता तुमचे कडेन देवीचो आशिर्वादूय तुमचेर आसा आनी सदांकाळ आसतलो, तुमच्या फामिलींचेरूय आसतलो। हांव एकूच विनंती करता, फुडें येवन तुमी ह्या कार्याक तुमचो हातभार लावचो आनी जाता तितले बेगीन आनी ह्या नवरात्र उत्सवाक हे मखर आनी देवीची चांदीची मूर्ती तयार करपा खातीर जे देणगेच्या रुपान जो तुमी हातभार आमकां लायतले तो देवी खातीर खूब बरो जातलो। हांव विनंती करता की तुमी तुमचो जाता तितलो सहकार्य देवस्थाना खातीर करचें। देव बरें करूं। श्री सातेरी भगवती माता की जय। जय जगदंबो देव। ओके मरे।